सायन्स आहे गेला सलीम चॅकीचा पीआय मोरगाव पोलीस स्टेशनाचा तसंच आमचे वैभव नाईक असा पीआय वास्को ताका फुलां घेऊन हातबोट लावून हे व्हडल्यांचे कार्य तेणे आज करून दिल्ले आसा. आमचे पीएसआय हांगासर सगळे आसात. तशीच प्रशासनाची टीम आसात. मागता आमच्या भुरग्यां लागीं सगल्यांक तांकां एक फुलांची भेट दिवन सर मागता पुढे सर म्हणटा आमचे आख्खे पुलीस फोर्स गोयचे स्पेशली आमचे मुर्मगांव तालुक्याचे आणि बाकीचे इवन सगळे गोयचे आमचो सांग्याचो पीआय आसा, वास्कोचो पीआय आसा, आमचो मुरगांवचो पीआय असे डिफरंट पीआय जेंच्यांनी ही टीम लीड केली. जेजो आयवो आमचो मुरगांवचो पीआय आसलेलो शरीफ. सो हेंकां सगळ्यांक पयलीं आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या तर्फे तांकां सगळ्यांक हांव सल्यूट करता. कित्याक खरेंच तेंच्यांनी एक ब्लायंड केस जी तेंच्यांनी ट्रेस करून आयज जी सागर फॅमिली आसा तांकां हो न्याय दिल्लो आसा. आयज हांव जेन्ना सागर बाबा कडेन उलयतालो तेंच्या फॅमिली कडेन उलयतालो ते फक्त इतलेंच म्हणटाले कित्याक आमचे जे गेला ते गेल्यार जाता बट ते लोकांनी जो इन्सिडंट केला आपल्याक मारण केला ते लोक कशे तरी मेळोंक जाय म्हणून. आनी आयज खरोच हांव वालोर दिता आमच्या गोवा पुलिसाक ज्या हिसपान तेंच्यांनी ही केस ब्लायंड केस म्हणजे तांकां कितेंच क्लू नासलो. हांव इतलो कॉर्डिनेट करतालो आमच्या पीआय कडेन डीवायएसपी कडेन कित्याक बट तांकां क्लू मेळनासलो. बट क्लू नासतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले सगळे नेटवर्क
आताच म्हाका PI सांगतालो कशें तेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा सगळ्या PIनी. आमचो वैभव जावं आमचो सांग्यावेलो PI नाईक जावं हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन जी टीम तेंच्यांनी लीड केली इन डिफरंट डायरेक्शन आनी 21 धरलेले आसा. आताच तांकां 21 आतां हांगा पावलेले तांकां एक कस्टडीन दवरलेले आसा. सो एक म्हाका दिसता एक मोठी म्हणटा ती एक ब्लायंड केस ह्या पुलिसांन सॉल्व केली आसा. खरोच वालो तांकां. त्याच प्रमाणे सागर फॅमिली जेंचे अत्याचार जालो, जेंचे कितलीशी दीस जाले की फूल फॅमिली भंय वातावरण रावताली, ती घरान वयपाक भियाताली. आयज खरेंच तांकां म्हाका दिसता की बाबा तांकां खरेंच आनी स्पेशली आमचे बायक जे फक्त 10th स्टँडर्डाक आसा तेणेन जे आपल्या बापायक वाचोवपाक लागून स्वताचे आपलेर मारहाण करून घेतलो, हात घालून मदीं रॉड आपल्याचेर घेतले, अशें खरेंच चेडवाक हे वालोर आमी आमच्या तर्फे सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ताका रिकमेंड करतलो, ताका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवचो म्हणून. हेवूय म्हाजे कडसून हे हांव CMाक सांगतलो. त्याच प्रमाणे जी टीम पुलीस गोवा पुलिसान जी ही केस क्रॅकडावन केलेली आसा ते म्हाजो एक स्पेशल रिक्वेस्ट आसतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आमचो होम मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक, कितें ही एक ब्लायंड केस हेंच्यांनी क्रॅक केली आसा तांकां खंय तरी आमचो 19 डिसेंबर येता तेन्ना हांकां खंय तरी अवॉर्ड दिवचो आमच्या PI. तांच्या लागून सुद्दां हांव रिकमेंड करतलो. आनी खरेंच आयज ह्या केसीच्या बाबतींत खुबशी पॉलिटिक्स जाली. खूब लोकांनी कितें कितें म्हटलें, पुलिसांक ब्लेम केलें, पुलीस जाग्यार ना, अशें कितले. अरे जेन्ना येदी व्हडली केस घेता जाल्यार PI पुलीस स्टेशनाचेर बसून रावतलो. PI हॅज टू बी ऑन द फील्ड. PIचेर कितलीशी एलिगेशनां केली, म्हाजेर कितलीशी एलिगेशनां केली, जशी कितें बाबा PI हांवें डेकोटी केलेल्या भशेन तांकां पुलिसांक सपोर्ट करचें सांगून फक्त एलिगेशनां करपाक हे भायर सरलेले. आयज तांकां एक उतार आमच्या गोवा पुलिसान दिल्लेले आसा, तोंडाचेर थापाट मारलेले आसा ह्या लोकांच्या, आनी पुलिसान प्रूफ करून दाखयलेलो आसा की हे तांकां धरलेले आसा. आयज ते लोक खंय गेले, आयज ते एका उतरान तरी एप्रिशिएट करपाक लागून पुलिसांक तेंच्यांनी येवंक जाय आसलें, या तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आसलो. आयज खंय ते लोक फक्त क्रिटिसायज करपाक सोदता. आयज खरेंच हांव शाबासकी दिता आमच्या पुलिसांक, ज्या हिसपान तेंच्यांनी आयज काम केल्लेलें आसा. म्हाका दिसता, म्हाका स्वताक दिसतालें की बाबा ही केस केन्नाच सॉल्व जावपाना म्हणून, क्रॅक जावपाना म्हणून, कित्याक कितेंच प्रूफ नासलो. PI सुद्दां सगळे जाण इतले टेन्शनान आसलेले, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतले टेन्शनान आसलेलो, तो डे टू डे ही केस फॉलो करतालो. आयज हे सगळ्यांचेर कित्याक आमी पयलीं अशी इन्सिडंट पयलींच जालेली ती अजून पर्यंत केसीस क्रॅक जालेली ना. बट आयज खरेंच आमचे तिनूय PI आनी तेंचे आख्खे PSI, आमचे हेड कॉन्स्टेबल, आमचे लेडी पुलीस जी तेंच्या बरोबर आसलेली, हेंकां सगळ्यांक सल्यूट आमच्या मुरगांवच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांक, कित्याक इट वॉज इम्पॉसिबल केस जी तेंच्यांनी सॉल्व करून घेतलेली आसा. आनी आमी आख्खे मुरमुगांव वी आर प्राऊड ऑफ आवर गोवा पुलीस आनी स्पेशली ऑफ मुरमुगांव पुलीस स्टेशन. थंय हांव रिप्रेझेंट करता आनी ते लोक आमच्या बरोबर आसा. आनी म्हाका दिसता आयज श्याम आमचो सागर म्हाका दिसता आयज रिलॅक्स आसतलो आनी खरेंच म्हाका दिसता तुजे मनाचेर जो बोज आसलो तो मातसो खंय तरी कमी जातलो. तशीच आमची मॅडमीची हांवें हालत पळयलेली, जितले तिणें त्रास काडले ती अक्षरशः जेन्ना हॉस्पिटलांत सुद्दां गेलेलो तेन्ना अक्षरशः दुखान आसलेली ती. आनी तेंचे बाय जेका हांव पळयलो तेन्ना इतले ते आसले की म्हाका थंयसरले भुरगे सांगताले आमचे थंयसरले ते बिल्डिंगेचे प्रसाद सांगतालो तो सांगतालोच म्हाका काल. ते दुसरे भुरगे जे वसीम बीन आसा थंयचे तेवूय सांगताले ते कशे थंयचे रातचे येयले, तेंच्या दाराचेर येवन बेल मारले. इट वॉज अ ब्रेव थिंग. म्हणजे हे इजीचेर इतलो प्रेझन्स ऑफ मायंड त्या टायमाचेर रावप चेडवाक वालोर. त्याच प्रमाणे आमच्या आख्खे गोंयच्या पुलिसांक वालोर, कित्याक म्हाका दिसता ही केस जी तेंच्यांनी सॉल्व केली ती तांकां खबर आसतली कशी तेंच्यांनी सॉल्व केला ती, आनी ते म्हाका सुद्दां खबर ना आनी ते आमकां सांगूंकय शकना. सो परत एकदां हांव आयओ आमचो शेरीफ जॅकीसाक सॅल्यूट करता. त्याच प्रमाणे आमचे वास्कोचे PI आमचे वैभव नायक, तशेंच आमचे सांग्याचे PI नाईक बाबा, तूं सगळे PIसांक हांव तुमकां सॅल्यूट करता. इट इज जस्ट अ स्मॉल एप्रिसिएशनाक लागून आमी तुमचे कडेन येयलेले आसा, अशें हेजे भितर कांयच ना. बट आमकां खरेंच मनानसून आख्ख्या लोकांक, आमच्या मुरगांवच्या लोकांक दे आर व्हेरी हॅपी कित्याक तुमी ही केस सॉर्ट आउट केली. आनी खरेंच कित्याक म्हाका खबर आसा जर ही केस सॉर्ट आउट जावपाची नासली जाल्यार हेजेर व्हडले पॉलिटिक्स करपाचे सगळे लोक. पण आयज तुम्ही दाखयले की बाबा बिसायड प्रेशराचेर अंडर ना येता, कोणाचे विचार ना करता इतली तुम्ही क्रिटिसिजम घेतली लोकांची, तरी पासून यू वेर फोकस्ड बाबा आमकां ही केस क्रॅक करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे तुम्ही केलेलो आसा. तेज्या लागून तुमचे सगळे पुलीस गोवा पुलिसांचो हांव हात जोडून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. एक म्हजो नेबर नेबरिंग वॉर्ड
ज्या रितीन ज्या दिसा थंयसर थंय जाले कृत्य जाले एकदम भिवपाचे कशें आसलेले आनी जेन्ना सगळ्यांक थंय आमी पयले आमी पावले पीआय विदीन नो टायम पुलीस थंय पावले पूण थंय अशें म्हणटात की कांय तांकां क्ल्यू गावनासतना सुद्दां तांच्यांनी क्रॅक केलेली आसा पूण जेन्ना आमी सकयल तुमी मिडिया हाडलेले पळय तेन्ना उलयताले खुबशे तेन्ना एडवांटेज घेवपाक येताले आमी म्हटलें म्हाका विश्वास आसलो पूर्ण विश्वास आसलो कित्याक दोनूय पीआयचे हांवें आयकलेलें दोनूय डेंजर पीआय आसा अशें आयकलेलें हांवें खंयच आनी ते म्हाका 100% खबर हांव बाळूक म्हणटलें क्रॅक करतलेच आनी मिडियाक सुद्दां म्हटलेलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आनी आमच्या पीआयचेर की हे क्रॅक करतलेच म्हणून पूण खंयचो तरी एक एडवांटेज घेवपाक लागून कोण पॉलिटिकल कितें उलयताले पीआय क्रिटिसायज करतले जावपाक जायना की जावपाक जाय जालें ते जालें पूण क्रॅक केलें हें अभिनंदन आयज जे आमकां मालमत्ती गावलेली आसा ती चोरलेली ते इम्पॉर्टंट ना हे चोर गावले ते इम्पॉर्टंट हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन तांकां एक 10 मिनटांक लागून लोकां कडेन सोडात 10 मिनटां लागून नाजाल्यार तशें युपी बिहार जाता तशें एनकावंटर करून उडोवपाचें हांकां दवरपाचें ना हांकां हे पोसपाचेंच ना तुमकां रिक्वेस्ट हँगार करून उडोवपाचें परतून तुमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवच्या आमदारान बरे एफोर्ट घातलेले आहा तुमकां हेल्प करतात तेणी आयज तेणी तुमकां सत्कार केला खरोखर हे करीत तितले कमी तुमकां आनी तशें म्हटलां पळय आमी सगळे जाण वास्कोकार तुमच्या फाटल्यान आसतले पीआय पुलीस तुमी खंयचोय चला वी आर विथ यू ऑल आतां एक फाटल्या दिसांनी एक 4 डेकोटी जाल्ल्यो एक म्हापसा जाली पणजे जाली परत काणकोण एटेम्प जालो स्पेशली जेन्ना हांगा जाल्ली आमचे स्पेशल पीआय मारमुगांव तेणे आमकां कॉल केले हांगासर राबोवपाक आमचे सुपिरियर्स जे आसले डीजी पासून एसपी पर्यंत सगळे डीवायएसपी सगळ्यांनी तेन्ना आमकां तेंच्यांनी गायडन्स केलें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेयर्सान आमी जे काम केलें एफर्ट्स केले तितून ती केस डिटेक्ट जाली एक्यूज सगळे मेळ्ळे आतां फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आनी सपोज स्पेशली तुमकां थँक म्हणटा की आमी एक ज्या दीस आमी सिनाचेर येयल्ले तेन्ना तुमी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां फुटेज जी हेजी आनी आमी तुमकां सांगलेलें की आमकां थोडे इन्व्हेस्टिगेशनाक ते दिवपाक मेळना सो मिडियान आमकां त्या कामाकूय सपोर्ट केली सो आय एम थँकफूल टू यू ऑल्सो आनी केस डिटेक्ट जाले फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा ते केसीचेर अंडर द गायडन्स ऑफ पीआय अंडर आमी जितले काम केला सांगपाक खबर आसा आमचे पीआय सर वैभव सर आमची बाकीची टीम पीएसआय गौतम रोहन नागेशकर रामचंद्र नायक कविता रावत बाकीची टीम जी आशिल्ली तेंच्यांनी भरपूर काम केल्लें आसा ह्या टीम आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन एफर्ट्स घालून आमकां खबर आसा कितें सांगपाक जाय डिस्कस करपाक मेळना तरी पूण आमी भरपूर हितून साहेबान तरी आमच्या खूब त्या भायर तुमी हालत पयल्या आसतली पीआय साहेबाची कशी जाला ती पीआय साहेब जितेन नायक साहेब आनी बाकीची जी टीम आशिल्ली तेंच्यांनी सामकें म्हणलें ते एरियेक अशें काम करप आनी हेंचेर आमकां सारकी फीडबॅक दिवन जशें आमकां एक इन्स्ट्रक्शन दिवन जशें आमकां काम करून घेतलें थँक्यू व्हेरी मच म्हजे कडेन वर्ड्स ना पुलिसान आनी पुलीस टिमीचो कसो तांचे हांव आभार मानू उपकार मानू हातूंत खरें हांव स्पेशली म्हणटा आमचे मुरगांवचे पीआय शेरीफ साहेब वैभव नायक आनी आमचो डीवायएसपी कदम आनी आमचे बाकीचे सगळे आनी आमचो आमदार जो शंकर बामोणकार ताणें म्हाका घरा येवन डेली येवन म्हाजे इन्क्वायरी करप आनी बाबड्याच्या दोळ्यांत सदांच दुकां आसताली आनी हांव म्हाका लास्ट डे आतां आनी कांय चड उलोवपाक शकना हांव कित्याक सांग पळया तुमकां एक विक्रम म्हाका म्हणपाक लागलो पळय क्रॅक जाले कितें करता तूं आतां घरा वतना हांवें सांगलें म्हाका आतां भंय दिसना हांव कांय ना आजूच भायर सरता पूण खरें म्हाका तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंताची याद आयली डायलॉग कोरोना टायमाचो भिवपाची गरज ना तेन्ना हांव तुमकां सांगता भिवपाची गरज ना जे म्हणसर प्रमोद सावंत सीएम सिटाचेर बसला आनी पोलीस कमिटी पोलीस आसा तेन्ना तुमकां भिवपाची गरज ना तुमी अशेंच रावा सगळे गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक खबर आसा तुमी कितले त्रास काडला दीस रात तुमी त्रास काडून हो केस क्रॅक जाला सो तुमकां खरेंच सल्यूट पुलीस डिपार्टमेंटाक मी थँकफूल म्हणटा आनी आमी पळयला की सिंगम बी पिक्चर पळयता आमी बट अवर रियल हिरोज आर अवर गोवा पुलीस रियल हिरोज